पवित्रित्वेक उलो मारूनच आमी मिसाची बॅग सुरू करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नामी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. भावा भयणीनो, कश्ट, दूख आणि पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसुरपण आणि निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक दैवीक मोगाची आनी काकलुतीची पोदवेदार बोरवासो दितेली खुणां. पिडेवंतांक आनी कश्टावतल्यांक भेट करप म्हटल्यार एक दयाल कोरणी. ही कोरणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत विगलोली आसा. कश्टावतल्यांक पिडेवंतांक पेकोवणी, बुजवण आनी भरवासो दिवंक आनी तांचो बाबार्द वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कश्टावतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे बेटेक तयार जाताना साफ्रासी शावेऱ्याचे मोजोतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बोरवासो दिवपी, बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक खतखत्यान मागुया. मोगाच्या पावनी वडिलो, काय बरी सोबीत सुरवाची ती उतरां आमी आयकल्यान. आजच्या दिसा विसय जावन आसा आमकां पिडेस्ता सोवे हुस्को हो जेजूनच दाखयलो. हांव पिडेस्त आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. आमकांय तेच आमच्या पिडेस्ता सोवे करूंक आज जेजू आपयता. ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना इल्लोसो वेळ पयले सुवातेर आमी आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करुया. जायते फावटी आमच्या पिडेस भाव भयण सोबे आमी हुस्को दाखोवंक ना. तांकां कडेन भेट करूंक ह्या वरवीं आमी चुकल्या. ह्या सगळ्या चुकी खातीर बापाचे काकुर्तीक आमी उलो मारून सगळीं आमी बाराबर म्हणुया. हांव पापी सोंसलें देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांची दोन करून वाईट आदारून आनी बरें सोडून जायती पाप केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या पासून
दिवन सदांच वाट मारी सगळ्या देवदूतांनी मोक्कां आनी तुमकां भाव भयणूक म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्त्र देवालागी विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोळपासान फावो कोत्ताय त्या आत्मीक वखद ओदीक आमकां लाभच्यात. खोतखोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. बाल्ताजार राजान आपल्या उंच कुळयेच्या मनशांक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी तांच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सरदारांनी आपल्या पोतेणींनी आनी उपपोतेणींनी पिवचे खातीर नाबुकदनेझरान ताच्या बापायन जेरुजाल्याच्या मंदिरांतसून लूट मारून हाडलोली ती भांगाराची आनी रुप्याची आयदोणां हाडूंक लायली. जेरुजाल्याच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्थानांतली लुटून हाडलोली भांगराची आयदोणां घेवन राजा, ताचे सरदार, ताच्यो पोतेणी आनी उपपोतेणी सोरो पियेली. ती सोरो पियेली आनी आपल्या भांगराच्या, रुप्याच्या, पितूळच्या, लोखंडाच्या, लाकडाच्या आनी फातराच्या देवाक तांणी वाखाणलो. ओशीत एका मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडली आनी नीट दिव्या स्थानान फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या चुन्याचेर बरोवंक लागली आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडटालो. राजा धवो फूल जालो आनी हुस्क्या बोरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंटाचे सांदे धीर जाले आनी ताच्यो दिंब्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारले, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदा थावन जुदेव निर्वासितां बरोबर दानियल म्हूण हाडलोलो तो तूं न्हू? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सोबे आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आनी अजापांची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्यांत म्हूण हांवें आयकलां. तुज्या स्वप्नांचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचची जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळे आंगोस्त्र न्हेसयतलो आनी तुज्या गळ्याक एक भांगराची सोरपळी घालतलो.
आनी राजांक तूं तिसऱ्या पावंड्यार आसतलोय. दानियेलान राजाक मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलों आनी ताचो ओर्थूय फोडून सांगतलों. सर्गीच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली, ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुज्या मुखार काडली आनी ती आयदनां तुजे सरदार तुज्यो पोतिणी आनी उपपोतिणी पियेली. जांकां नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांय सोजमोय ना, त्या भांगराच्या आनी रुपयाच्या, पितूळच्या आनी लोखंडाच्या, लाकडाच्या आनी फातराच्या देवाक तुवें वाखाडलें. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातान सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाटो आसात, त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक नाय. ह्याच पासत ताणें हो हात धाडला आनी ह्याच हातान ही उतरां बरयल्यात. बरयलोलें आसा ते हे: मेने मेने तेकेल आनी पार्सीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो: मेने मुळगे, देवान तुज्या राजाचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयला. तेकेल मुळगे, तुका तागडींत घालून जोखला आनी तुज्या वजोणांत उणाव आसा. पार्सीन मुळगे, तुजे राज दोशीम करून मिदियानी आनी पार्शी लोकांक दिला. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. सुर्या आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. मोलबाच्या नखेत्रांनो सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. पावसा पावसा दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. वाऱ्या वाऱ्या पवना जोडप्या सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. उज्या उज्या दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. हिवा हिवा गोरमे गोरमे सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. सोमी म्हणटा, मोरो पोरयान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Sorvisvo तुमचे सोवे यासू. Luka pormole Jezu Chrystacie शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पूण हे सगळे जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानाचे आदीन करून बोनकोणींत घालून राजा आनी राजपाला फुड्यान ओडून व्हरून
तुमकां दुमाळो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयीक जातलो. म्हणटूच कसलो कोत्तीपाड करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण गोठ मनान दवरात. तर हांव तुमकां उशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर बगतें उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरी दायरी, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितली आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेची मारतली. आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस कोत्तली. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे तिराये उदेशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचो विशय पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितल्यांत बोरवाशाची कीट पेटोवया. ह्या विशयाचेर हांव म्हजो नियाळ कोत्ताना सांव फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांतली एक घडणी म्हज्या मनांत आयली. 1537 ह्या वर्साक वेनीस ह्या गांवांत हॉस्पिटल ऑफ द इनक्युरेबल्स म्हणटात ह्या हॉस्पिटलांत सांव फ्रांसीस शावेर आपले मुण्यारपण चलयतालो. आमी ही खबर कोत्ता ती 16व्या शेंकड्यांतली खबर आनी त्या काळार सोबार अशीं दुयेंसां आसलीं जांकां आजून इलाज फावो जावंक नासलो. आनी ह्या हॉस्पिटलांत आसलो तो लोक दुर्बळ लोक, गरीब लोक, ज्या लोकांक तांच्या दुयेंसाक इलाज ना देखून तांच्याच गोंयच्यांनी तांच्याच फामिलींनी मरोंक कशी सोडून दिलोली. ह्या हॉस्पिटलांत रावतलो लोक तांच्या जिवितांत बोरवाशाची बात सामकीच पालून गेलोली. पूण जेन्ना सांव फ्रांसीस शावेर ह्या मनशा मदें जियेता तांचे मदें परत बोरवाशाचो उजवाड तो जाता. दीस आनी रात ह्या लोकांची तो सेवा करता, तांचे गाय नितळ करता. तांकां ती जेन्ना निरशेतात आपल्या उतरांतल्यान बोरवासो तो दिता. जेन्ना जी मरणाचे तोंडीर पावल्यान तांकां एक बरें मरण फावो जावन मरणाक तो तयार करता. आनी जी कोण ह्या संवसाराक अंतरतात तांकां मानान रेस्पेतान तो मातयेक लायता. एक दीस खंय अशें घडलें, सांव फ्रांसीस शावेर असोच एका मनशाचे गाय नितळ करूंक गेलो आनी ह्या मनशाच्या गायांक खंय सामकोच वास येतालो आनी देखूनच सांव फ्रांसीस शावेराक वीट आयली. ताका वोकोंक कशें येवंक लागलें. पूण भाग्योंत मनीस करो देखूनच अशें ताका केन्नाच घडचें न्हय म्हूण जे सांव फ्रांसीस शावेरान फुडें केलें तें आयकून घडये आमच्या आंगार कांटो फुलतलो. सांव फ्रांसीस शावेर खंय ह्या गाव्याशी भागवलो. इतलो वास, इतली घाण मारताली हो गावो ताणें आपले जिबेन लेवंक सुरवात केली. आपले जिबेन ताणें हो गावो नितळ केलो आनी ह्या गायांतली जी मातयेर भायर सरताली आपल्या तोंडान ताणें ती चिवून काडली. मोगाळ बाबा भयणीनो, महान मनीस, महान ताची कार्य. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां बेलशाजार हो राजा देव मंदिरांतली आयदनां बोश्टायता आनी देखूनच देवाचो क्रोध ताचेर पेट्टा आनी देव ताचे दीस मेजल्यात म्हूण ह्या उंटीर बरयलेल्या संदेशांतल्यान ताका सांगून दिता. देवाक आनी गर्वाक पडना असो संदेश हे आयचे पयले वाचप आमकां दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू आपल्या शिसांक तांच्या जिवितांत येवचे आसल्या पोस्टांक दोगदांक तयार करता. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचे कोंकणी भाशेन एक म्हणणी आसा, मोडलेल्या खुर्साक खंय कोण फुलां घालिना, मोडलेल्या खुर्साक खंय कोण वाती पेटयना. हीच आमच्या जिविताची गोत. जेन्ना आमी स्वास्तीक आसता, जेन्ना आमी तंदुरुस्त आसता, भलायकेन बरी आसता, आमचे फामिलीक, आमच्या इश्टांक सगल्यांक आमी जाय आसता. पूण तोच मनीस जेन्ना पिडेक सांपडटा, कोण ताची निगा घेता काय?
आयचो हो विशय आयज तुका आनी म्हाका पिडेस्तांक भेट दिवंक उलो कोत्ता. आनी पिडेस्तांक भेट दिवंक ही जावन आसा आमच्या धर्माची एक दोयाड कोन्नी जी आमच्या ओत्मीक फायद्याक आमकां पडटा. पिडेस्तांक आमी भेट दिवंक जाय, ताका आमी आदार दिवंक जाय, हे आमी बेस बरें जाणा. पूण कित्याक आमी पिडेस्तांक भेट दिवंक वो तांचो कुयदाद घेवंक फाटीं उरतां काय? मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमचेच गर्व, आमचीच मिंजाश, आमचेच व्हडपण, आमचो इगो, आमचो एटिट्यूड जाता एक व्हड आडकोड पिडेस्तां सवे तांकां आमी भेट दिवंक आनी तांचो आमी परामोस करूं. मोगाळ भावा भयणीनो, असल्या वेळार भाग्यो सांव फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नदर मारूंक फावो. व्हडल्या घरांतलो मनीस तो, पूण खालतो जालो आनी असल्या बोरवासो सोडलोल्या मनशा सवे ताणें परत बोरवासो जिवन केलो. आयज ताच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता, पूण ताच्या जिवितांतले इल्ले लेगून आमी आमच्या जिवितांत घेतले ना जाल्यार हे आमच्या नोवेनांक, हे आमच्या देवोत्सवांक ओत उत्तलो काय? तेच पोरी जेन्ना आमी पिडेस्तांक भेट कोत्तल्यो जायत्यो आडकोडी, जायते कोश्ट आमच्या जिवितांत भितर सरतले. जशे सांव फ्रांसीस शावेराकूय ह्या मनशाचे गाय नितळ कोत्ताना कोश्ट पडले, तशे आमकांय कोश्ट पडटले. पूण असल्याय वेळार सांव फ्रांसीस शावेराची प्रेरणा आमी घेवया आनी सदांच पिडेस्तांची आमी भेट दिवंक आनी तांची सेवा करूंक फुडें रावया. मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना बोरवाशाची वाट पालोवली, सांव फ्रांसीस शावेर न्हूच एक बोरवाशाची कीट जालो, बोगोर एक धगधगते बोरवाशाचे आकटे जावन त्या हॉस्पिटलांतल्या सगळ्या मनशांक ताणें बोरवाशाचो उजवाड दिलो. आयज तेंच करूंक जेजू तुका आनी म्हाका उलो कोत्ता. तर ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना अशेंच करूंक त्या जेजूचो आदार आमकां मागुया. सगळी आमी उबी रावया. आमचो सर्गीचो बाप उदार काळजाचो, ह्या वेळार आमी ह्या आमच्या बापा मुखार थोड्यो आमच्यो गरजो दवरुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कश्टवतल्यांक आपले परगडणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक तांचो बरवसो आनी भावार्थ घट करूंक फावो ते ओत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या संस्था आनी खात्यां वरवीं घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. वेगवेगळे कुडीचे मनाचे आनी ओत्म्याचे पिडेक लागून कश्टवतात, तांणी आपले दोळे कुरसार मारलेल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत बरवसो आनी भावार्थ मागूंक आनी जेजूच्या जिवंतपणान जैत मेळ्ळां तें भावार्थान आनी सोशमिकायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. जी मरणाचे तोरणीर पावल्यांत तांणी आपलो भरवसो जेजूचेर घट दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेना जावन पूण जेजूचेर आपले दोळे लावन निमाणो वेळ पासून सोसमिकायेन भावार्थान आनी बरवशान जियोवंक बापा लागीं मागुया. आमचे तरेकवार पिडेक इलाज दितले दोतोर आनी नर्सी आनी परामर्श करतल्यांनी जेजूचे जानवायेचेर आपले मन घालून आनी ताच्याच आदारान कश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन
ताचो बोरवोसो वाडोवंक पेकवणेचें दूत जावन बापा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीस कुळाच्या जिविताचें मोल आनी अर्थ समजून घेवन फावो ते जिवीत राखतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जानवाय तांकां सांव फ्रांसिस्क शावेरा वरवीं मागुया. इल्लोसो वेळ उगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो पर्सनल इंटेन्शन्स आमी बापा मुखार दवरुया. तुमी ह्या सकाळी फुडें हांगासर आयल्यात ह्या बाजरेकार तुमच्यो गरजो घेवन सांव फ्रांसिसाक फुडें घालून ह्या वेळार आमी ह्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. सर्गीच्या भोव उदार काळजाच्या बापा, खालते कायेन आमी ह्यो थोड्योच गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमच्या काळजान कितल्योश्योच गरजो आसात ते तूं बरें जाणा. जें कितें आमकां फावो तें आमकां तुजे खोशे परमणें फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या भाव आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें ह्या आयच्या दिसाचें बलिदान सर पतिदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलाय ते पवित्र देणी मोडायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाड काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर कडेन सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय.
नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थर मोहिमा काडटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन गोश्ट मरण सुसुगुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेरच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गुटबोर्गो तुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतना आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आमगे प्रितुमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भागीबंद बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा, सिमाव आमच्या आदारी गवंडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणांचो बरो वास धरून मेऱ्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोसुरीत मुखामोड पडूंक फाव कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंखवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन दंडुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदेदार बापा सर्वननाने वैभव तुका सासनाच्या सासनांक मोगच्या भावान भयणीनो आतां आमी सर्गीच्या बापाक उलो मारूंक येता ज्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ केला ते आमच्या कार्यांत घालूंक दिसपट्टी जिवितांत घालूंक आमच्या पिढीच ते सवे मोग हुस्को आनी ताका भेट दिवंक आमच्या कडेन घडना पूण ताचो आदार आमकां जाय तर ह्या वेळार एका मनाची आनी एका काळजाची जावन सर्गीच्या बापा लागीं हो आदार आमकां मागुया सगळीं आमी बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या जे नांव पवित्र जावं जे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वेऱ्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां काळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटार सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिया आमची ताकद कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची ताकद कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी मोगाच्या भावांनी भयणीनो ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी थोड्यो कळवण्यो कातोलीक धर्मान जांणी बाप्तिस्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कम्युन्यांव घेवंक दोनी बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of the other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church
may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये ज्याने बाप्तिस्माचा संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्हों कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. आमचे डोळे दांबूया आणि ओगेपण सांभाळूया. काळजांत शेवलेल्या जेजूचे हसणे अनुभवुया आणि ताका किरीत भाशेन दिनवासूया.
जेजू लागीं बोड आनी घोटाय आमी मागुया पिडेस्तांक भेट दिवंक. पिडेस्तां पासत जाता तसो आदार दिवंक. तशेंच पिडेस्तां सगळे वेळ सारूंक देवा लागीं कृपा मागुया. प्रार्थुया. सर्वोदिदार देवा आमच्या दोहाड बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोषान बोल्ल्याय. तुजे मोगाचे वेगेंतली आनी आमच्या भावा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी स्वरूप केदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. सगळीं बसूया. आयची मिसाची भेट संभ्रमल्या फादर अँथनी डिसोजा आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या डिकन एस्ट्रॉनी आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतलेल्या सगळ्या एथलिकांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन मंडळाक आनी ह्या सेवा धर्माची तयारी केल्ल्या सगळ्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. दिसपट्या मिसाचो वेळ 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातले. कुमसाराक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रेसीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हजे दावेक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30. तुम्ही भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो रेलिकेचो उमो घेवंक भायर सरतात थंय आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणे करून घेवंक जाता. दर सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेन पवित्र संस्काराची पुजोन जाता. तुम्ही थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेन भक्तीपणी भाग घेतलेल्या तशेंच तो वातावरण पवित्र करूंक वावरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थळांतरीत भाव भयणांक पासत भेटयला. आयज पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस. 3:30 वरांच्या मिसाचेर तांचे खेरीत मागणे आसतले. हे बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत मेळटले. 19 तारखेक सगळ्या याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धार्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:15 वाजता अंतरधर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:10 आनी 11 वरांचेर मीस आसचे ना. जमात सोंपतोच मीस जातले 12:15. सगळीं आमी निमाण्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्वोदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सगळीं वचूनया बराबर क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. सगळीं बराबर म्हणुया.
मागणे सान फ्रांसीस शावेराचे. बागेवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सोपलें आसा. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणुची बरी खबर प्रगटून देसांनी तूं गेलो आनी तुजो जीव धरून गेलो. त्या पासत बापान तुका स्वर्गांत घेवन व्हरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून पुसूंक दिना. त्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक विमसता आनी आतां आमची पासत तुजी विनंती मागता. जोन एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदी देशांतली पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळे बापाक मानता. आमेन. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वा कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूचो तुमी सांबाळ करचो. कोणायकी सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवचे. कोणी सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचे. कसलीय दुबाव वस्तू तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसांक कळोवचे. नोव्हेंबराचे 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाच्या स्टेजीर 7:30 वाजता आनी तियात्राचें नांव जावन आसा त्या तियात्राक नांव दी. 19 तारखेर 12:15 मराठी भाशेन मीस जातोलें.